नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे कथालोकाचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयचे कथालोकांतू हांव डॉक्टर निरुपमा हांगेले विद्वान सर्वत्र पूज्यते म्हणले काणी सांगता. एक गांवांतू तें जन दोस्त आशिल्लींची. सुरवेच्याल नांव श्रीनिवास म्हणून. तो एक पंडित आलपोतू. तो तागेल बापसुल्यागी पुराय नमुन्याचे विद्ये शिकता. मागीर तो तशीची चेडवां पाठ सांगून तागेले दीस काडटा. तागेले मस्त दुड्ड जायना जाल्यार तो आनी करची काम म्हळ्यार ताका भारी प्रिती. तशें तो संतोशार आसता. दोनीच्याल नांव लक्ष्मीश म्हणून. तागेले अण्णाक एक व्हडी भांगराची आनी रुप्या अंगडी. तो बापसुल्यागी व्यार शिकता आनी तो लायकून व्यार करून मस्त दुड्ड करता. तिन्नीचो सुधाकर म्हणून तो एक मंत्रील पोतू. बापूस राजकारणी न्हय. तागेल प्रभावान हागेल दीस लायक जावन वता. विद्येय शिकना, कसलें कामय करना जाल्यार गम्मतीर आसता. तांणी तेग्गा न्हय सांजे उट्ट मेळचें आनी उलोवन बशिशील सदची. एक दिसू श्रीनिवास सांगता, आमी कसरे बायंतूल बेब्बिशे हेंच गांवांत आसची. केन्ना एक मनशान 4 गांव भोंवता. तेन्ना नवो नवो अनुभव जाता. भायले जगत ते कशेंच म्हूण कळटा. आमी तेग्गय वचून थोडे भोवून येवयावे म्हूण सांगता. तेन्ना वरलेले दोगय जायत जायत म्हूण म्हणटाची. जाल्यार श्रीनिवास सांगता, एक कश्टच कसं म्हळ्यार म्हगेल्या मस्त दुड्डू ना. तुमी दोगांनी म्हाका थोडी रीण दिल्यार हांव भोवून येत तर मागीर तुमकां हळू हळू पावयता म्हूण सांगता. तेन्ना सुधाकर सांगता, तुमी कसल्या भिल्ल्यांची. तुमगेले दोगांले दुडवा अगत्य ना. म्हगेल्या अन्नाल प्रभावान हांव कशी तुमकां भोंवडान हाडटा पळय म्हूण सांगता. जाल्यार लक्ष्मीशू थोडो दुड्ड धरता आनी तेग्गय भोंवच्या भायर सरताची. सुरवेक तांगेल राज्यांतूच पुराय गांव तांणी भोंवताची. जाल्यार खंयची गांवां गेल्यार वो सुधाकर मंत्रील पूत न्हय. तशची त्या गांवची जन मंत्रील पूत आयला म्हूण सांगून तांकां लायकोन खावून जेवून राबोवन गांव भोंवडान कसलेय खर्च जायना तशी तांणी पळोवन घेताची. तें राज्य भोंवून जातरी तांणी ते गडी दांटून आनीक राज्यां वताची. थंय वतना थंयची जनाक सुधाकराल कांय गुर्तू ना. तो मंत्री त्या राज्याचो, हांगा कोणय ताका उंगनाची. तशें देखून आतां कसं करता म्हळ्यार लक्ष्मीशू तागेले दुड्डू काडटा. तेंच्या दुडवान तांणी राबचे, खावचे, भोंवचे पुरा. तशी आनीक राज्य भोंवतना लक्ष्मीशाल दुड्डू पुरा खाल जाता. आतां तिन्नी राज्यां वतना तांणी गांवांत देखून मस्त धूर आयल्यांची. अशान हातान दुड्डू येना. कसं करचें म्हूण आलोचन करतना श्रीनिवास सांगता, तुमी कांय भिवू नाकाचे, पळय हांव कसं करता म्हूण सांगता. तो सांजे वेळेर लायक करून एक धोती न्हेसता आनी एक शॉल घालता खांद्यार आनी ताणें तागेलो हाडलेले रामायण, महाभारत, भागवत, गीते ते पुरो बूक काडटा आनीक एक देवस्थाना भायर एक अश्वत्था काट्यार वचून बसता. आनी सांजे जातना रागान श्लोक सांगतरी भागवत सांगो सुरू करता. कृष्णाले चिरडूपणा काणयो. त्या दिवस हद जावन कृष्णा अष्टमी. जन पुरा देवस्थाना येतालींची. भायर येतना हाण तितले चंद सुमधुर वॉयस स्वरान सांगचे हें भागवत. तांकां भारी खूश जाता. तांणी येवन बैसून आयकताची. तांणी घरा वचून तांणी कृष्णाल नैवेद्या केल्लेले उंडो, पंचकदाई पुरा घेवन येताची. तांगेले चिरडुवांकय घेवन येताची. ते पुरा आयकून पोळेरां थोडे दक्षिणाय घालताची आनी घरा वताची. ताची मागीर प्रती दीस सांजे श्रीनिवासान थंय बैसून एककी काणी सांगची. भागवत सांगता, रामायण सांगता, महाभारत सांगता. दीस पशी दीस जन चड चड जाताची. ते गांवतूर चिरडू पुरा बदन जाताची. तांणी हागे लागीं श्लोक शिकताची, भजन शिकताची, काणी शिकताची. तशी आसतना एक दीस तो बैसून भगवद्गीत सांगतर आशिल्लो. त्या वेळेर ते गांवच्यो रायो भवंत येता थंय. तागेल कान्नान तो वत्ते हागेले छंद स्वरार सांगचे ते श्लोक रायो थंय राबून आयकता.
तो कोणा लागीं निमगीता. हो कोण मनीशू म्हणटा. तेन्ना तो सांगता कोण म्हूण आमकां इगोत ना, तो हाडटा येयलो एक नवो मनीशू. जाल्यार ताणें येत दुखून आमगेले गांवची चिरडू पुरा बदन जाल्ल्यांची. पुरा जनी सांजे येवन तें आयकून आमगेले बायल मनशाकय पुरा भारी संतोश म्हूण सांगता. रायू वयवें म्हूण सांगून घरा वता. हेर दिसू ताणें अशीची तागेले भगवद्गीत सांगता आसतना रायू एक पाल्लुंकी पेटयता आनी जनांकय पेटयता. आनी येवन श्रीनिवासाला येवन तूं काप्पून हाडू सांगला रायान म्हूण सांगता. हो पाल्लुंकीर बसता. वरलेले दोग जन चमकून येताची. रायाला आस्थाना येतना राय ताका मर्याद दिवन सांगता, आनी मुखारी तूं बेगेल राज्याचो आस्थाना विद्वांसू. तूं आनी हांगा राबुका म्हूण सांगता. आनी लायक सांबोळ आनी मेळटा ताका घर आनी राब्बो दिताची. तो सांगता हांव म्हगेले गांवां वचून म्हगेले आनमां घेवन येता म्हूण सांगता. गांवां वचून आनमाल्या सांगतना गांवतलो पुरा जनाक भारी खूश जाता. आमगेले गांव चीक जाल्लो रायाला वचून पावलो म्हणून. ताका पुरा तांणी सन्मान करताची. पुरा जनाक आतां कसं कळटा म्हळ्यार तांणी फुडें दुखून आयकलेलो एक विशय सुभाशीत तांकां कळटा. एक मुर्खाक तागेले घरा मात्र मर्याद, एक राजकारणीक तागेले राज्या मात्र मर्याद, जाल्यार एक विद्वानाक खंय गेल्यार मर्याद मेळटा. विद्वान सर्वत्र पूज्यते म्हूण तांणी फुडें दुखून आयकलेलो एक श्लोक तांकां उडगास येता. अयो हें कितलें सत्य म्हूण तांकां कळटा. चिरडुवानो काणी कशी जाली. आनी एक बुधवार ओट्ट मेळया. ही काणी कशी जाली म्हूण म्हाका सांगयाची. नमस्कार.